नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उत्तर प्रदेशांत तांच्या संसदीय मतदारसंघ वाराणसींत प्रधानमंत्री किसान सन्मान निधी पीएम किसान येवजणेचो 20वो हप्तो जारी केलो. ह्या हप्त्यांत 9 कोटी 70 लाखां परस चड शेतकऱ्यांक 20,500 कोटी रुपया वितरीत केले. ह्या निधी सयत येवजणेच्या स्थापने पासून आतां मेरेन एकूण 3.90 लाख कोटी रुपयांचें वितरण जालां. ह्या येवजणे अंतर्गत दर वर्सा 6,000 रुपयांचो अर्थीक लाभ थेट लाभ हस्तांतरण डीबीटी पद्दतीन शेतकऱ्यांच्या आधार लिंक बँक खात्यांत 3 समान हप्त्यांनी हस्तांतरीत करतात. प्रधानमंत्र्यांनी सुमार 2,200 कोटी रुपयांच्या खुबशा विकास प्रकल्पांचें उक्तावण केलें आनी बुन्याद घाली. केंद्रीय कृषी आनी शेतकरी कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी सांगलें की सरकार देशांतल्या शेतकाऱ्यांच्या हिताच्या किमतीचेर कसलीच कबलात करचो ना. प्रधानमंत्री किसान सन्मान निधी अंतर्गत अर्थीक मदतीचे डीबीटी हस्तांतरण करतना पाटणात आयोजीत राज्यस्तरीय कार्यक्रमात चौहान उलयताले. केंद्रीय मंत्र्यांनी म्हळें की मोदी सरकारा खातीर शेतकऱ्यांचे हित हे सर्वोच्च प्राधान्य आसा आनी खंयचेच परिस्थितीत ते तडजोड करचे ना. एनडीए सरकार शेतकऱ्यांक तांच्या उत्पादनाच्या संकटकालीन विक्री पासून संरक्षण दिवपाक वचनबद्ध आसा म्हूण MIS योजना सुरू केल्या अशें तांणी सांगलें. रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी म्हायती दिली की उत्सवाच्या गर्दीच्या वेळार गर्दी कमी करपाक 73 प्रमुख स्थानकांचेर सुवातेचेरूच गर्दी कमी करपाचो निर्णय घेवपाक स्टेशन संचालकांक अधिकार दितले. काल राज्यसभेत दिल्ल्या लेखी जापेंत वैष्णव हांणी म्हळें की रेल्वे रुंद फूट ओव्हर ब्रिज आनी स्थानका भायर कायमस्वरुपी होल्डिंग एरिया तयार करून गर्दी वेवस्थापन वाडयतले. 5 स्थानकांचेर होल्डिंग एरिया खातीर पायलट प्रकल्प सुरू आसा अशें तांणी सांगलें. भारताचो डिजिटल पेमेंटाचो आधार आशिल्ल्या युनिफायड पेमेंट इंटरफेस UPIन जुलय 2025त 1,947 कोटी वेव्हारा सयत एक नवीन विक्रम नोंद केला, जाचें मोल 25.1 लाख कोटी रुपया आसा. ह्या आंकडेवारी प्रमाण वेव्हारांच्या प्रमाणात वर्सान वर्स 35% वाड जाला आनी मोलात 22% वाड जाल्या, जी डिजिटल पेमेंट इकोसिस्टमांत UPIचें सतत वर्चस्व अधोरेखीत करता. दिसपट्टे सरासरी UPI वेव्हारांची संख्या जूनांत 61.3 कोटी वयल्यान 62.8 कोटीर पावल्या. उद्योग तज्ञांचा असो विश्वास आसा की ही सातत्यपूर्ण वाड UPI क्रेडीट, आवर्ती पेमेंट आनी कॅशलेस वेव्हारांक प्रोत्साहन दिवपाक सरकाराच्या फुडारपणा खालच्या प्रयत्नांनी आनी नवकल्पनांक लागून जाता. राष्ट्रपती भवनांतले अमृत उद्यान ह्या म्हयन्याच्या 16 तारखेपासून फुडल्या म्हयन्याच्या 14 तारखे मेरेन जनते खातीर उक्ते उरतले. राष्ट्रपती सचिवालयान एका निवेदनांत म्हणलां की हें उद्यान सकाळीं 10 ते सांजे 6 मेरेन उक्तें आसतलें. निमाणो प्रवेश सांजे 5 वरां 15 मिनटांक आसतलो आनी सोमारा देखभाली खातीर बंद उरतलें. जम्मू काश्मीरात आयज सकाळीं कुलगाम जिल्ल्यांतल्या अखर देवसर वाठारांत आतंकवादी आनी सुरक्षा दळां मदीं चालू आशिल्ल्या चकमकीत एका आतंकवाद्याक मरण आयलां. ह्या वाठारांत आतंकवादी आशिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत काल सांजवेळा ही चकमक सुरू जाली. लश्कर, जम्मू काश्मीर पुलीस आनी CRPF हांणी संयुक्त कारवाय सुरू केल्ली. भारतीय हवामान खात्यान आयज आसाम, मेघालय, उपहिमालयन अस्तंत बंगाल, सिक्कीम, अरुणाचल प्रदेश आनी बिहारात कांय सुवातींनी घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास काडला. दिल्लीच्या कांय भागांनी हरियाणा, चंदीगड, छत्तीसगड, तमिळनाडू, पुड्डुचेरी, करायकल, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड आनी ईशान्य राज्यांनी फुडले 2 ते 3 दीस घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. हवामान खात्यान आयज अंदमान आनी निकोबार जुंवे, बिहार, गंगेटीक अस्तंत बंगाल, झारखंड, पंजाब आनी अस्तंत मध्य प्रदेशांतल्या कांय वाठारांनी गडगड आनी वीज पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. बॅडमिंटनांत भारतीय बॅडमिंटनपटू थरुण मन्नेपल्लीची मकाव ओपनांतली उल्लेखनीय कामगिरी सोंपली, कारण ताका दादल्यांच्या एकोडीच्या उपांत्य फेरयेंत मलेशियाच्या जस्टीन हो कडच्यान 21-19, 16-21, 16-21 असो पराभव पत्करचो पडलो. 23 वर्साच्या खेळाडूक 1 वर 21 मिनटां चलिल्ल्या अटीतटीच्या खेळांत हार खावची पडली आनी होन विजय जोडलो. मजगतीं भारतीय बॅडमिंटनपटू लक्ष्य सेन सध्या इंडोनेशियाच्या 5व्या मानांकीत अल्वी फरहान आडच्या उपांत्य फेरयेंत खेळटलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8 वरां 40 मिनटांचेर. नमस्कार.